नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां दिल्लींतल्या राय पिथोरा सांस्कृतीक संकुलांत भगवान बुद्ध, प्रकाश आनी कमळ जागृत व्यक्तीचे अवशेश संबंदीत पवित्र पी प्रहवा अवशेशांच्या भव्य आंतरराष्ट्रीय प्रदर्शनाचें उक्तावण करतले. मोदी हांणी म्हणलां की हें प्रदर्शन भगवान बुद्धांच्या विचारांक अदीक लोकप्रिय करपाच्या तांच्या सरकाराच्या वचनबद्धते प्रमाण आसा. हे देशांतले तरुण आनी तांच्या समृद्ध संस्कृती मदलो बंद अदीक दृढ करपाचो प्रयत्न आसा. पी प्रहवाचे प्रामाणीक अवशेश आनी पुरातत्वीय साहित्य राष्ट्रीय संग्रहालय नवी दिल्ली आनी भारतीय संग्रहालय कोलकाता हांच्या संग्रहांत जतन केलां. ह्या अवशेशांच्या परतफेडी खातीर काम करपी प्रत्येकाचें तांणी कौतुक केलें. भारत दहशतवादापासून स्वताचें रक्षण करपाचो आपलो अधिकार वापरतलो आनी भारत आपलें संरक्षण कशें करता हाचेर कोणूच हुकूम लावंक शकना अशें चेन्नयत जाल्ल्या शास्त्र 2026 IIT मद्रास टेक्नो एंटरटेनमेंट फेस्टच्या उक्तावणा वेळार उलयतना परराष्ट्र मंत्री एस जयशंकर हांणी सांगलें. भारत स्वताचें रक्षण करपाक आवश्यक आशिल्लें सगळें कितें तें करतलो अशें तांणी सांगलें. If a country decides that they will deliberately, persistently, unrepentantly continue with terrorism, we have a right to defend our people against terrorism. We will exercise that. How we exercise that right is up to us. As I said, a lot of it is goodwill. Many years ago, we agreed water sharing arrangement because the belief, the underpinning of that was, it was a gesture of goodwill because for good neighborliness we were doing it. परराष्ट्र मंत्र्यांनी भारताच्या शेजारी पयली धोरणाची रूपरेषा मांडली आनी भर दिलो की नवी दिल्लीक दुश्मनकाय शेजाऱ्याकडच्यान जावपी दहशतवादा विरुद्ध स्वताचें रक्षण करपाचो अधिकार आसा. तांणी म्हणलें की सतत सीमेपलतडच्यान जावपी दहशतवाद सद्भावना कमकुवत करता आनी उदक वांटप वेवस्था सारके फायदे रद्द करता कारण सहकार्य हिंसाचारा सयत एकत्र रावंक शकना. भारताचो व्यापक दृश्टिकोन स्पश्ट करतना जयशंकर हांणी वसुधैव कुटुंबकमचो उल्लेख केलो. भारतीय परराष्ट्र धोरण जगाक एक कुटुंब म्हूण पळयता आनी राष्ट्रीय शक्ती आनी भागीदारी वरवीं समस्या सोडोवपाचेर लक्ष केंद्रीत करता अशें तांणी म्हणलें. Overall neighborhood policy, most of our neighbors realization that India's growth is today a lifting time. If India grows, all our neighbors will grow with us. They will have many more opportunities. I think that in a sense is the message which I also took to Bangladesh, and they are right now heading for their elections. We wish them well in that election. We hope that once things settle down, as I said, the sense of neighborliness in this region will grow. इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनंट्स मॅन्युफॅक्चरिंग स्कीमच्या तिसऱ्या टप्प्या अंतर्गत केंद्रान 22 नवीन प्रस्तावांक मंजुरी दिल्या, जातून 41,863 कोटी रुपयांची गुंतवणूक अपेक्षित आसा. ह्या मंजुरी मदीं मोबायल मॅन्युफॅक्चरिंग, टेलिकॉम, कन्झ्युमर इलेक्ट्रॉनिक्स, स्ट्रॅटेजीक इलेक्ट्रॉनिक्स, ऑटोमोटिव्ह आनी IT हार्डवेअर सयत 11 लक्ष विभाग उत्पादनां आस्पावतात. ह्या प्रकल्पाक लागून 2,58,000 कोटी रुपयांचे उत्पादन आनी सुमार 34,000 थेट रोजगार निर्माण जावपाची अपेक्षा आसा. हे वेळार उलयतना इलेक्ट्रॉनिक्स आनी IT मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी म्हळें की व्हड सुदारणांची अंमलबजावणी आनी अंमलबजावणीक गती दिवप हे मोदी सरकाराचें प्रमुख वैशिश्ट्य आसा. तांणी इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनंट्स उत्पादकांक डिझायन टीम स्थापन करपाक प्रोत्साहीत केले, विशेषतः एका सामान्य डिझायन इकोसिस्टमाची गरज अधोरेखीत केली. वैष्णव हांणी उद्योगांक थळाव्या सोर्सिंगाचेर लक्ष केंद्रीत करपाचो आनी जागतीक स्पर्धात्मकता सुनिश्चित करपाक उच्च दर्जाची मानकां राखपाचो सल्लो दिलो. आज बुलेट ट्रेन के प्रोजेक्ट में बहुत बड़ा एक माइलस्टोन अचीव हुआ है. In this bullet train project, a big milestone has been achieved, which is the breakthrough of Mountain Tunnel 5. There are a total of 7 tunnels in the bullet train project, and there is one undersea tunnel as well. There are overall 12 stations in these stations, and 3 depots will be made. This is a big technological achievement. ये एक टेक्नोलॉजिकल बहुत बड़ा अचीवमेंट. भारतीय हवामान विभागान आज दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, ओडिशा, राजस्थान आनी चंदीगडांत दाट ते खूब दाट धुक्याची शक्यताय उक्तायल्या. हवामान संस्थेन मुखावेले 3 दीस बिहार, हिमाचल प्रदेश, जम्मू आनी काश्मीर, लडाख, गिलगिट बाल्टिस्तान आनी मुझफ्फराबाद हांगा दाट धुक्याची शक्यताय सांगल्या. भारतीय बायलांच्या हॉकी पंगडाचे मुखेल प्रशिक्षक म्हूण शॉर्ड मराईन हांची नेमणूक जाल्या. ही घोशणा आयज हॉकी इंडियान केली. ह्या डच प्रशिक्षकांनी भारतीय बायलांच्या पंगडाक 2020 जाल्ल्या टोकियो ऑलिंपिक्सांत ऐतिहासीक 4थ्या क्रमांकाचेर पावयल्ले.
तेलंगणाच्या हैदराबादात 8 ते 14 मार्च या काळात जावपी FIH हॉकी बायलांच्या विश्वचषक पात्रताय सर्ती खातीर भारतीय पंगडाचे प्रशिक्षण हे मराईन हांचे फुडलें पयलें आवाहन आसतलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचें मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.